हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळी? सहजबता सगळी बरी आहे मग. ओके, आम्ही बरी आहे. आणि आता चाव केली, पॅनकेक केलेले. सो आम्ही चाव पिली आता आणि शीत बी केलं आहे. आणि आता हांव पोळी करूं येता. ओके, नुस्त्या केलेले मिक्स केला बरबट. ओके, दाखयता तुमकां. अच्छा, ॲक्च्युअली काल हाडलो तें, सो फ्रिजा हालो आतां भायर काडून दवरलें सुटपाक. तितू सुंगटां आहाय, बांगडुल्यो आनी बारीक बारीक कितें आहा नुस्त्या. ताल्ले बी आहाय तितू. सुटली म्हणटरी मागीर हें कोता उजरायता, क्लीन कोतलें आनी तेदो म्हळ्यार नाल्ल फोडटा मिरसांग वांटून. बाय हायटा बया बरी. गुड मॉर्निंग कर. गुड मॉर्निंग म्हजे पूत. नो नानी. ए बॉय. अच्छा, येयला नुस्तें लागून. हे सॉस ना बाय, नुस्त्या वासा राव थिंगा. बया कितें जालें? नुस्तें जालें? मना रे पूत, नॅश को तेका नॅश कर. नॅश दो जालो. खूब जालो मगे पूत. सो आतां मिरी वाडटा, सोय घेयल्या लायल्या आनी आतां तितून प्याव घातलें वांटूंक. आनी उरलो म्हणटो मसाला घालता, कोथमीर, जिरें, लसूण आनी सांगो आनी आमटाण. सदांचो बट वांटून प्याव घातो हे पाटी. अच्छा, आतां वांटून घेता मिरें. मिरें वांटून जालें, सो आतां कुंड्या घालता. चल आतां शिजोवन दवरता आनी आतां नुस्तें उजरायता. कडी शिजता, सो आतां नुस्तें घालता तितून. अच्छा, ताल्ले घालता कट केले. घायलें आतां हांव शिजोवन दवरता आनी मातशें. आतां इल्लेंशें मीठ घालता कडयेक. शिजता ती अशी जायत येयली. कडी शिजली, सो घालता ती. आतां हांव बंद करता. सॅलेड करता आतां. ओके, पयलीं फ्राय करून घेतलें. सद्या मीठ लायन दवरलें तांकां. आनी प्रॉन्स. ओके, सो प्रॉन्स तांकां मीठ लायलां. ते बेश्टे फ्राय करता प्याव घालून बारीक. ओके, पॅन दवरला हें. ओके, आनी आतां तेल घायलां. गरम जालें म्हणटरी प्याव घातलें. प्याव घायलां हें. आनी आतां सॉफ्ट जालें म्हणटरी मागीर टर्मरीक पावडर घातलें आनी बेस्ट पेस्ट आनी मागीर सुंगटां घातलें. चिली बी कांय घालपा ना. दुसरे सायडीन पॅन दवरला. तितून तेल घालता आनी अशें नुस्तें फ्राय करून काडटा. प्लेन करपा तें कोथमीर लायलो न्हू ताका, सो तशें फ्राय करपाचें.
आतां पेस्ट घालता इथं आणि तसा टर्मरिक पावडर जसं टर्मरिक पावडर घालता आणि आता हितून प्रॉन्स घालता हे प्रॉन्स घायले मातशें आतां धुतलें चोय आतां आमी खावपाक कोत्ताय डिसर्ट ओके सो हितून टोस्ट घायले स्लायस ब्रेड घालपा ते ओके सो आमी टोस्ट घालून चोयताय आतां आनी दूद घायलां आतां हितून सॉफ्ट जावपा दवरपा अशें सोक कोन्न दवरपा हें ओके मातशें वोत सो हें जालें टर्मरीक पावडर घायला हें जालें अशें करपल्या भशेन आतां हांव तोयता नुस्तें आतां सोप जालें तें आतां मिक्सरान मारते नुस्तें आतां हांव टर्न कोत्ता टर्न केलें नुस्तें आतां मागीर करून गेलें फ्राय केलें तें पीस काडून गेले ओके काट काडले आनी पियाव कट करून गेला हें ओके सो तितून घातलें टमाट आनी कोथमीर आनी चितें सांग घातो आनी तें मीठ घातलें आनी विनेगर पियाव घायला टमाट घायला तें चोय चिली घायल्या आतां चोय कोथमीर घायल्या आतां विनेगर घाता सो विनेगर घायली आनी आतां तें मीठ घातलें आतां मीठ घाता आतां सगळें मिक्स कोत्ता कांय करूं नाका मिक्स केलें म्हणटरी डायरेक्ट खावपाचो सो इट्स अ फिश सॅलड रेडी आतां आमचें पळयताय आयचें जेवण शीत कोडी आनी सॅलड फिश सॅलड ओके सो आमची काही ओके सो हें मिक्सरान मारलो तें आतां तेचे हांव लाडू कोत्तोलें ओके आनी मागीर ते डीप फ्राय कोत्तोलें ओके सो आतां रावंड बॉल करून घेयल्याय ते हांव फ्राय कोत्तोलें तेल तापोवन दवरला हांवें आतां तापलें म्हणटरी घातो हितून ओके सो आतां गुलाब जामून कोत्ता सो तेल गरम जालें आतां हांव फ्राय कोत्ता बाय वन थोडे मोठे जाले थोडे बारीक जाले स्लो दवरला हांवें फ्लेम बच मेरे दे जरा बच बच सीट को देना सीट को ना सीट को दे दे सीट को मेरे ना सीट को दे दे
बेच बेच तेजे बेच बेच रे हे फ्राय करता आणि हो यो काढ्या यो मातशें कलर डार्क जाल मुटरी काडटा डार्क कलर ब्रावनिश अशें माल मुटरी ओके लायट गोल्डन आसताला सद्या हे जालें ते आतां हांव काडटा अशें करून उरलो आहाय तें करता ओके हे सोया मगे फ्राय करून जालें आतां हांव सिरप करता आनी मागीर तितून घातलें सो आतां हें उदक दवरलां तापोवंक ओके तुका हरको दिवपा येता तापोवन येता तें ओके सो हितून डायरेक्ट साकर घायना ओके ऑन करता गॅस आनी मागीर उपरांत घातलें थंय इलायची पावडर करता ओके तितून घालपा सिरपी रफली हें करता हांव घाता चड फायन जालो ना तो मातशी धाडायला हांवें ओके फ्लेवर येयल्या पुरो आनी आतां हाचोय केसर घाता हितून आतां हांव साकर घातलें ओके आतां साकर घाता दोन अशें हाँ कर दो तू तो ठीक आतां मातशें हिरोयता डिजॉल्व जालें म्हणटरी मागीर तो डिजॉल्व जालें म्हणटरी गुलाब जामून घातलें साकर डिजॉल्व जाली आतां हांव तितून गुलाब जामून घाता हे आतां मातशें दवरता तितून एक हाचो कोर म्हणल्यार तें सिरप आनी उपरांत मागीर प्रायमरीट जाता तें खावपाक हाचो हें जालें रेडी आतां पॉपकॉर्न करता तो घायले रेडमेड मेळटाय ते आनी आतां धाकून दवरता पॉप जावपा लागले टूक टूक आवाज येता हेचें रेडी जालें पोना मातशें थोडे लागले ओके सो आतां हांव जेवणां तयार करूं वयता गरम करून दवरिला हांव आतां आनी आतां नगेट्स करूं वयता फ्राय हेचें पॉपकॉर्न हांवें येयला आनी आतां आनी मागता ते तोंडाचेर यो अशें करया पूत अशें अशें केल्या अशें केल्या यो बोनो अशें करया हे चिकन नगेट्स करता हांव ओके आतां भायर काडून दवरलें हांवें मातशें भायर दवरून टिपा हालोलें तें सो आतां मातशें रावन करतलें मागीर मस्ती बोणाचें स्टार्ट
चालू असतंय तेगे मस्त पण बेश्ट्यार वाटा किती झालं पूत व्हॉट हॅपन आ तेल तापोवन दवरलां तेल तापलें सो आतां तितून नगेट्स घालता आतां जाली मातशें दवरता वन सायड सो आतां हांव टर्न करता स्लो दवरलें तें नगेट्स फ्राय जाताय आनी तें कोडी दवरल्या तें शीत म्हणटा जालें गरम आनी हांव आतां हाल्या तयारी करता बट हाल्या हांव एक रेसिपी शूट करपा आहा सो लायट आसपाना हूंय बट आयजो हें कोन्न दवरता वांटून दवरता मिरी बीन तें मागीर हाल कळटा तुमकां सो हें जालें मागीर सो आतां हांव तें काडटा गॅस बंद करता सो हेचें जालें मागीर आतां हांव मुगे व्लॉग आयचो व्लॉगिंग एंड कोत्ता मुगे व्लॉग लायक जायत जाल्यार प्लीज लायक कमेंट शेअर एंड सब्सक्रायब कराय आनी कोणी सब्सक्रायब केलें तांकां थँक्यू गुड नायट मोगासो